म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, तुमकां सर्वांक म्हजो प्रणाम. ह्या करिस्मांत आमी आसांव देवा संगी, पेल्या संगी आनी आपणा थंय एक खरो संबंद रुता करूंक आमी फेसाडचो काळ हो. आनी ह्या करिस्मांत आमकां एक संभ्रमाची निशाणी आसा. आनी हो संभ्रम आमी सांजुजे मोरयेचो पोती हाची परब संभ्रमच्या मुखांत्र आमी परगडतांव. तर आज आमच्या नियाळाक सांजुजे आसा. ताचे संगता आमी आमचे जिवीत कशें मांडून हाडियेता, देवा संगी आमी कशें सदांच आमचे जिवीत बांदून हाडियेता म्हणलें तो दाखयता. तर त्या दिसाचें वाचप आमी भक्तीन आयकोव्या. मातेवा परमने जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता. जाकोब जुजेचो बापूय, जुजेची पतीन मरी आनी मरये तावन जल्मलो जेसू, जाका म्हणटात क्रिस्त. क्रिस्ताचें जनन हें परी जालें. ताचे माते मरयेक जुजे लागीं करार जाल्लें, पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्रत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिसो पोती जुजे नितीवंत मनीस, तरी मोरयेक आपाकिर्त हाडूंक ताका खुशी नातली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें, पूण ताणें अशी आलोचन केली तितलीच ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता मोरयेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्या तिचे थंय गर्भ संभव पवित्रत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली, तुवें ताका जेसू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परचेक तिच्या फातकांतली सोडयतलो. जुजेन निदेंतलो उठतस सर्वेस्पराच्या दूतान फरमयले प्रमाणे केलें. भाव भयणीनो, बसुंभ्या उतरांनी आमी देवाचें उतर आयकलें आनी हें उतर आज आमी कोणाची परब संभ्रमताव म्हळ्या विशीं परगटून दाखयलें. तर आज सांसुजेची परब आमी संभ्रमता आसतना कितें आमी नियाळून करियेता? पयले सुवातेर हांव एक ल्हानशी घडी तुमचे मुखार दवरतां. एक भक्तिवंत चली सदांच ह्या संता कडेन मागताली. तरणाट्याच्या प्राय ती बरयल्ली आनी ती सदांच आशेताली म्हाका एक बरो चलो मेळोंक जाय काजर जावंक. आनी तिणें मागलें आनी तिका कांय मेळोंक ना. एक दीस मागण्यार आसतना ती रागार जाली. तक्षण आपल्या घरा आसले सांजुजेची ते इमास घेवन जनेलांतल्यान भायर उडयलें. भायर पडटस वाटेर एक सोलो पासार जावन येतालो. ताच्या तकलेक ती आपटली, पिटो जाली आनी तो तरणाटो सोलो घायेलो थंयसर सुपडलो. हे देखली ती चली धांवून येता, ताका शुश्रुषा करता, ताची जतन घेता. आनी अशें निमाणें देवाचें निर्मोणें पळया ती एकामेकां मोगार पडली आनी अशें तांचें काजार जालें. तर भाव भयणीनो, आज सांजुजे भोव निशब्द मनीस कितेंच करिना म्हूण आमी लेखतांव जाल्यार ना. ताच्या त्या मौनपणांत जायतीं कामां तो करता. कोण ताचे कडेन मागता तो कंडीच घेता. हेंस सत आमची कार्मेलितांची ओड सांतीन आविलाची सांतेरेस ती सदांच ह्या सांजुजे कडेन मागताली.
आनी इतली मागताली की ताका ती हरेका कोवेंतांत प्रतिश्ठापन करताली तांच्या कोवेंता मुखार आनी अशें आपूण व्हड भक्तीन म्हूण ती दाखयताली आनी तिस्स तिच्या उतरांत ती सांगता जें कितें हांवें ह्या म्हज्या मोगाळ संता कडेन मागलां ताणें तें म्हाका दिलां. तर आज आमी नियाळटासतना आमचे दोळ्या मुखार दवरूंक जाय ताचें जिवीत. ताचें जिवीत भाव भयणीनो आयच्या वाचपा प्रकार देवाच्या मांडावळा प्रमाणे जाल्ले. तो एक दावीद कुळयेचो आनी ह्या कुळयेचो जाल्ल्यान देवान ह्या कुळयेंत जायत्या रायांक ताणें नेमक केल्लें. दावीद राय आनी ताच्या साम्राज्यांत जायतें बदलावन आयिल्ली विस्तारिल्ली आनी अशें ते रायाळ कुळी म्हूण थंयसर उगडापे जालें आनी त्याच कुळयेंत देवून आयिल्लो हो सांजुजे आनी हाका लागून रायाळ कुटमासो म्हूण ताका नांव आसा. भाव भयणीनो ह्या सांजुजेक एका चलये कडेन काजार जाल्लें आनी केदाळा हो सांजुजे ताची पोतीन मोरी तांणी सांगा ता जिवन येवचे पयलेंच गर्भेस्त जाल्लें तो देखतना तो रागार जायना. तो अपकीर्त हाडूंक तो वसना. बगार ताका तिका गुपित सोडचें म्हूण तो चिंता करता आनी अशें चिंता करता आसतना कितें जालें, बडवो दिश्टीक पडलो. बडवो दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, झुजे भिये नाका, तिका तुजी पोतीन म्हूण स्विकार करूंक तूं लजे नाका. ती पवित्रत्म्या वरवीं गर्भी संभवल्या, तिचे तें देवानच काम केलां, देवान तिका फळ दिलां आनी अशें ही खबर हो आंजगडो सांगता आसतना तो तक्षण पातयेवंक सुरू करता. कित्याक सुरू करता? पोयत पुस्तक सांगता तो एक नितीवंत मनीस जावन आसलो. कसो जावन आसलो? ताचे जिवितांत घडिल्ल्या घडिता मुखांत तें आमकां दाखयलां आनी पयलो इशारो जावन हांगासर आमकां दिसोंक येता. कदळा ती गर्भी समोव जाता आसतना बोडव्यान ताचे कडेन उलयता आसतना ती ताणें स्विकार केल्ली रीत तो एक नितीवंत मनीस म्हूण दाखयता. आनी अशें भाव भयणीनो तो देवाच्या मांडावळा खाल सोलुल्लो व्यक्ती म्हूण तो थंयसर आमकां दिसून येता. आनी उपरांत भाव भयणीनो ताणें स्विकार केलें मरियेक ताची पोतीन म्हूण ताणें स्विकार केलें. आनी उपरांत पळया केदाळा त्या आंजबोडव्यान ताका भावार्थ दिलो. देवाच्या उतरा मुखांत्र तो भावार्थ ताचे तें जिवो जालो आनी कार्याळ जालो आनी तोच भावार्थ ताका आपोवन व्हरता मुखल्या दिसांच्या जिविताक. आनी उपरांत कितें जालें? मोरी त्या बाळकाक जल्म दिता. जल्म दिल्या उपरांत त्या बाळकाक ती टेंपलाक भेटयतात. टेंपलाक भेटोवन जाल्या उपरांत ती आयकतात आनी प्रत्येक तरान झुजेक सपनांत आंजबुडो दिश्टी पडटा आनी म्हणटा, घे तुज्या बाळकाक आनी मोरयेक वस इजिप्ताक, पळ वस आतांस. पळया परत्यान तो पावर्थान भरता, म्हजो पूत न्ही वो, जाल्यारय देवान दिल्लें फळ तें सगळें सालवासांवस हांवें म्हज्या हाती घेवंक हांवें राखोवन करूंक आसा, ताची जतन करूंक आसा म्हूण जाणा जालो. तो परत तो बावार्थाची ती जिवाळ जालो, तिका घेता, बाळकाक घेता आनी तो वेता. आनी उपरांत परत भाव भयणीनो सपनांत केदळा त्या हेरोद्रायचे काळ अंत्य जाता आनी तो मरता आनी सपनांत थंयसर इजिप्तान आसल्या त्या झुजेक तो आंजबुडो दिश्टी पडटा आनी सांगता, उठ बाळकाक घेवन परत नाजरेताक वच. आनी अशें परत भावार्थाची वाट तो चलता आनी नाजरेताक तो येता. अशें भाव भयणीनो आमकां पळोवंक मेळटा
देवाची मांडा वळ ताच्या जिवितांत सविस्तार रितीन घडोवन येवचें. आनी अशें तो जाणा जाता देवाची खुशी ही, देवाची खुशी ही. आनी हांवें ती पाळल्या म्हळ्यार दादोसकाय कंडी जावन त्या सांजुजेच्या जिवितांत निजायकी अर्थाभरीत जावच्यान कसलो सुदुभाव ना. दुसऱ्यान आमकां पळोवंक मेळटा कामाची काम तो करतालो सुतारेचें काम. आनी एक सुतारी जावन दिसपर तो वावर तो करतालो. कोणाचेंच फटोवंक तो वचनातलो, बणावंक तो वचनातलो. भगार दिसपोट तो ग्रास कसो हांवें जोडी जय म्हज्या कुटुंबा खातीर. आनी सुतारेचें काम आयच्या काळार आमकां खबर आसा कितलें एक मोलादीक कश्टांचें आनी चड फागोर हाडचें तसलें. पूण त्या काळार तें काम म्हणटा आसतना आमी जाणा जावंक जाय हो व्हड काम म्हणूनच आमी लेखी येता. आनी तें काम ताणें बऱ्या रितीन केलें. आनी तेय नासतना आपल्या पुता जेसू क्रिस्ताक ताणें शिकयलें. आनी कामाचें तें मोल कितें, आमी काम केल्ल्यान आमचें पोट भरता. आमी कामां वावरां मुखांत्र आमी ह्या संवसारांत रस्त्याचें कामय आमी मून धरून वेता. बरें कर पाड करच्या बदलाक बरें करूं की साध्य आसा म्हणलें. हें वावराचें महत्व ताणें ओकून दाखयलें. आनी हेंच आमकां ताच्या जिविता मुखांत आमकां वावराची ती घनता तो मान ताणें दाखयलें. तिसऱ्यान आमकां पळोवंक मेळटा भाव भयणीनो ताचें मौनपण. मौनपण मौनपण तो एक शेगुणो. आमी चिंताव कोण अस्कत आसा, कोणाचेर अधिकार ना, कोणशाक पडुल्ल्याचें लक्ष ना म्हणून आमी चिंता. आनी ह्या दिसांनी एलिसावाचो वेळ जावन आसतना तुमकां खबर आसा जायते तमाशे आमच्या प्रधानमंत्री करतात. मनमोहन सिंग आज मौनी सिंग जाला म्हूण सांगतात. आनी अशें त्या तमाशे मुखांत्र तासो मांड तासो घाण कितें म्हणलें लिपून गेला. आनी अशें केळकुळ्या मुखांत्र कोण उलयतात तांचो मान चडला. पूण ह्या आमच्या संताच्या जिवितांत मौनपण न्हय अस्कतकायेचें लक्षण, ते एक वरत्या मनशाचें लक्षण. मौनपणांत कितलीं विस्मितां करी येता. आमी म्हणटा डीप वॉटर्स रन स्टील वॉटर्स रन डीप म्हूण. तुमी होळो पळयतात ते उदक होळ्यांनी वळटासतना आवाज करिना, पूण ताच्या भितर ती आसती सकत कितेंय आसचें तें आपणा तें घेवन येता. असली सकत मौनपणाची आमच्या ह्या सांताच्या जिवितांत आमकां दिसूंक मेळटा. पळया केदळा आंजबूड उलयलो ताच्या जिवितांत ताणें कसलेच प्रतिक्रिया दाखोवंक ना. स्वप्नांत कितले फावटी उलयलो कसलेच ताणें प्रतिक्रिया दिवंक ना. भगर तो कबूल जालो. ताणें येस म्हणलें. कशें मुरयेन आंज गोडव्याक समजनांतल्या वेळारी तेणी येस म्हूण खबर जाली गी, तशेंच हो सांजुजय केदळा बडवो ताका स्वप्नांत दिश्टी पडटा आसतना फरमायता तूं अशें कर, ही देवाची कशी म्हणटा आसतना मौनपणी जायत म्हणटा. आनी अशें ताचे आपोवणें कितें म्हूण तो मौनपणांचो समजालो. देवळांतय केदळा जिजूक भेटयलें. मुरये सांगता तेदळा तो कितेंच उलयना, तो मौनपणी आयकता. सिमियां प्रवादी त्या पुता जेजू क्रिस्ता विशयांत उलोवचे तो मौनपणी आयकता. मौनपणी ताका शॉकी मेळटा. असले मौनपणांत तो आयकता आनी त्या उतरांचो शॉकी तो स्विकार करता. आनी निमाने जावन पोयत पुस्तकांत आमकां आयकूंक मेळटा केदळा भुरगो जेजू देवळांत संपडलो. तीन दीस म्हूण आसर तो ताका थंय सोदून गेली. खंयच्या बापायकी अतिरेक राग येवचो लक्षण खंडी दिसून येता. पूण ह्या बापायक कसलोसो राग जावं थंयसर दिसून येना. आनी केदळा तिसऱ्या दिसा तो भुरगो देवळांत मेळ्ळो. तेदळा उलोवचें कोणें
बापायनी पूण हांवूय उलयता, कितें पूत तुवें आमकां अशें केलें? पळया जुजे कितें जावं उलयतो, तांणी बोडी दाखयली, उतरांची वाडो थंयसर आयलो, कितेंच ना. भाव भयणीनो मौनपण अस्कत काय न्ही, मौनपणां जडाय आसा, तांतू गुंडाय आसा, तांतू लांबाय रुंदाय सक्कड आसा. आनी हे मौनपणाचें लक्षण, मौनपणाची तो घण, तो महान ताणें दाखयलो. आनी आमी जाणाव देव केन्नाच आवाजांत उलयना, देव सदांच मौनपणांत उलयता. आनी हे मौनपणाचें लक्षण ह्या सांतान दाखोवन दिलें. तर आज भाव भयणीनो आमकां ह्या वर्त्या सांतांत हांव कितें शिकयता, कितें शिकयता? तीन संत्यो हांवें सांगले प्रमाणे पयले सुवातेर देवाची मांडावळ म्हज्या जिवितांत हांवें जारी करूं, सदांच हांवें तयार आसूंक जाय. तो एक नितिवंत मनीस म्हळे, नितिवंत मनीस म्हळ्यार कोण? तो आयकता, आयकल्लें तो समजून घेता, समजल्लें तो विधेय जाता, आनी विखेदाळा तो विधेयपणान तो भरता, तो थंय जियेता. आनी हें पयलें लक्षण, देवाचें मांडावळ आमा हर एकल्याच्या जिवितांत जारी जाता आसतना आमी समजून घेवंक जाय. आमकां देवाचें उतर सदांच मेळटा न्ही गी? देव आमचे कडेन विविध संती मुखांत उलयता न्ही गी? आं उलयता, खंडीत उलयता. तर आमी कितें करचें? बऱ्या रितीन आयकोवचें, आनी आयकल्लें तें बऱ्या रितीन समजोवचें. आनी केदळ आमी बऱ्या रितीन समजता हांव, ते दळ आमी विधेय जावचे. आनी केदळ आमी विधेय जाता हांव, आमी जिवंक सुरू करचे. ही देवाची मांडावळ आमच्या जिवितांत रुता करूं, हो सांत आमकां शिकयता. दुसरें, आमचे कामाचो आमी मोग करचो आनी दिसपोरतो ग्रास जोडणो देवाकर घालिवचे. हो सांत सुतारेचें काम करतालो, आपल्या पुताकी ताणें शिकयलां सुतारेचें काम करूं. त्या सुतारेचे कामाचे ताणें मान ओखून धरलें. दिसपोरतो ग्रास आमी नितिवंतपणान आमी गांव पिळोवन जोडूंक जाय म्हूण ताणें शिकयलें. तर आज आमी जायते रितीचें कामां करनासांव आमचो दिसपोरतो ग्रास ओडचे खातीर. आनी ह्या कामांत आमी मेतेर जाता आसतना भाव भयणीनो आमी उगडास दवरया, आमच्या कामाचो आमी मोग करया. देवान दिल्लो तो अवकाश म्हजें हें काम करचें, बऱ्या रितीन करया, आमचें तन मन धन त्या कामांत घालया, आनी दिसपोरतो ग्रास आमी जोडया आनी देवाक हरकार दिवया. आनी हेंच करूंक तो सांत आमकां शिकयता. दुसऱ्या आनी माने आमच्या जिवितांत मौनपण आसा करूंक आमी पेसाडया. देवान उलयचें जाल्यार आमी ताचें तें मौन जावंक जाय. एक सांगणी आसा, केदाळा तूं सू करताय, केदाळा तूं बक्षी. केदाळा तूं सतांत आसाय, केदाळा तूं मौन जा. वेन यू आर रॉंग यू एपोलॉजायज, वेन यू आर रायट यू कीप क्वायट. तशें म्हणटा आसतना भाव भयणीनो मौनपण न्ही आमचे अस्कत काय लिपोवन दवरची, मौनपण आमी सत संभ्रमचे आमच्या जिवितांत, त्या सतांत भरचें आनी तें सत केदळां जायत जाणां परगडचें. मौनपणाचें लक्षण तें, हांव मौनी जाता कित्याक न्ही हांव सकड सोसून घेतां, पाड आसलें हांव स्विकार करून ओगेत बसता न्ही, पूण हांव मौन जाता कित्याक म्हजें तें सत आसा. सताचो तो अनुभव मग घडयेन घडये जावन आसा आनी केदळां जाय त्या दळां म्हजें तोंड हांव उगडटा. तर आज मौनपण आमच्या जिवितांत सदांच आसूं दी, आमच्या मागण्याच्या जिवितांत. ह्या संवसारांत जायते आवाज आमकां आयकूंक मेळटासतना आमी मौनपणी देवाचें उतर, देवाचो ध्यान करूंक आमकां हें फावो जावन दी, हें लक्षण. आनी तशेंच आयच्या दिसा आमच्या कुटुंबांत आसच्या सर्व दादल्या बसत मागया. आज हर एकल्याक जबाबदारी मेळ्ळ्या एक खरो बापूय जावचें. आनी बापायचें लक्षण न्ही आमकां विविध बुकांतान मेळचें, पूण ह्या सांतांत जावन आमकांच मेळटा. एक खरो बापूय जावन आमी आमचें कुटुंब कशें बांदून हाडचें. आनी आज बापायनो तुमकां एक उलो ह्या सांतांत हांव तुमी शिका. हो सांत आमकां बापायपणाची लक्षणां शिकयता. हो सांत बापायपणाची जबाबदारी ती दैवीक आनी संवसारी बऱ्या रितीन पाळोवंक
आनी त्या जापदेरेंत आमी सदांच बरोवन ताची मोल आमी समजून त्या प्रमाणे आमच्या भुरग्यां थंय आमी देखी बरी जावन जियोंक वो सांत आमकां आज तुमकां शिकयता. तर आज ह्या सांता कडेन आमी खरेपणे मागया. भगवन कुटुंब ताणे बांदून हाडले आनी अशें ह्या भगवन कुटुंबांत आपणाचो पात्र कितें म्हूण ताणें खरेपणी खेळोवन दाखयलें. तर आज थोस्सो सांज जें आमची सर्वांची मोत उस वाडून दी. आमकां सर्वांक देवाच्या मांडेवळे प्रमाणे सदांच आमी जियोंक ताची खुशी सदांच समजून घेवंक विदेश जावंक आनी जियोंक तूं आमकां कुमोग करून दी. आमचो दिसपरतो वावर आमी तें करता तें खऱ्यापणी आमी करूंक नितिवंतपणान आमचो दिसपरतो ग्रास आमी आमच्या कामा मुखार सोडूंक आमी मुखार सरूं. तशेंच निमाणे सदांच आमच्या जिवितांत मौनपणू आसा करूंक आनी अशें देवाची खुशी कितें म्हज्या जिवितांत म्हज्या भायल्या भुरग्यांच्या जिवितांत कितें म्हूण सो आमी कुटुंबा भाशेन सोदून काडूंक तसो देव ह्या सांता मुखांत कृपेचे आशिर्वादां आमकां फावो करून दी म्हूण आमी मागया. देवान आमकां दिल्या एक आवय, तिची भरी संवसारांची सुख दिवंक आवय. उत्तम रचना देवाची कुणा पवित्र पेची, नितळ निर्मळ कृपे वोन स्त्री. प्रत्येक दया मागतली आमकां मोगान वेंगतली, मिळची ना शारो
बापा खुशी करता धावता नेला जीने तुम्हें बदर चा धावता नेला माँ का तुका भेटे का आवता नेला जग मुन आवता नेला अर्थ में बचाओ कर जग आवता नेला